आमच्या अंतस्मरणातले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोत म्हणता देवा सोर पदवेदार बापा स्वर्गा आणि प्रितुमीच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याश पुता आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गौरव सांबावलो आंकवार मरी तान जल्मलो पोंचपला ताका ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांची जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत म्हणटा पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बक्षणे कुडीचे जिवंतपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोक राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोल्लोली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मरे देवाचे माय आम्हा पप्प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्लोली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मरे देवाचे माय आम्हा पप्प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्लोली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मरे देवाचे माय आम्हा पप्प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. नियाळी आमी 5 मिस्तेर दुखीचो पयलो मिस्तेर सोम जेजू क्रिस्त जेत्समानीच्या मोल्यांत ओरेसांव कोत्तना रोगो तूं मेलो आमच्या पातकां पासत. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोक रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोल्लोली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मरे देवाचे माय आम्हा पप्प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्लोली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मरे देवाचे माय आम्हा पप्प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्लोली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मरे देवाचे माय आम्हा पप्प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्लोली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मरे देवाचे माय आम्हा पप्प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्लोली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मरे देवाचे माय आम्हा पप्प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्लोली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मरे देवाचे माय आम्हा पप्प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्लोली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मरे देवाचे माय आम्हा पप्प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्लोली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मरे देवाचे माय आम्हा पप्प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्लोली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मरे देवाचे माय आम्हा पप्प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्लोली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मरे देवाचे माय आम्हा पप्प्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमचे जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां आमकोणांतल्या अवजांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक पो करून सोड करस आसलेल्या. दुसरो मिस्तेर
पिलाताच्या राजांगणान सोम जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी 5,000 वयर ताचे जेरमोण मारले. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगोस, आनी आमकां दालनेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायसा अस्त्रा मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायसा अस्त्रा मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायसा अस्त्रा मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायसा अस्त्रा मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायसा अस्त्रा मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायसा अस्त्रा मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायसा अस्त्रा मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायसा अस्त्रा मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायसा अस्त्रा मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायसा अस्त्रा मध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. पापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. आमचे जेजूस पोकोस आमकां निवार आमकां कोणातल्या वचनांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्याक पोकरून सडगरस आसलेल्यांक. तिसरो मिस्ते सोम जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार कांट्यांचो मुकुट घातलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तान्नेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुटपेन बोल्लोली सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, अस्तरे मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. बागिंती मरे देवाचे माये, आम्हा पप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुटपेन बोल्लोली सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, अस्तरे मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. बागिंती मरे देवाचे माये, आम्हा पप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुटपेन बोल्लोली सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, अस्तरे मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. बागिंती मरे देवाचे माये, आम्हा पप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुटपेन बोल्लोली सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, अस्तरे मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. बागिंती मरे देवाचे माये, आम्हा पप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुटपेन बोल्लोली सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, अस्तरे मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. बागिंती मरे देवाचे माये, आम्हा पप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुटपेन बोल्लोली सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, अस्तरे मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. बागिंती मरे देवाचे माये, आम्हा पप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कुटपेन बोललोले सर्वेस्पो तुझे ताय सा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेसू Baginti Maria devace mai, ama papia kati vinati kor, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुटपेन बोललोले सर्वेस्पो तुझे ताय सा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेसू Baginti Maria devace mai, ama papia kati vinati kor, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुटपेन बोललोले सर्वेस्पो तुझे ताय सा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेसू Baginti Maria devace mai, ama papia kati vinati kor, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुटपेन बोललोले सर्वेस्पो तुझे ताय सा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेसू Baginti Maria devace mai, ama papia kati vinati kor, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. आमचे जेजूस पोकसम कानी वारम कान कोणाच्या शांती वर सरकार सगळे आत्म्याक पोकरून सडकरस असलेल्या सो तमसे सम जेजू ख्रिस्त चढलो कालवा दोंगरार घेऊन आपल्या कांदार तो बरा दी कुरीस आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां तालनेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तायसा अस्तरामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तायसा अस्तरामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तायसा अस्तरामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तायसा अस्तरामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तायसा अस्तरामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तायसा अस्तरामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तायसा अस्तरामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तायसा अस्तरामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तायसा अस्तरामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे तायसा अस्तरामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमचे जेजूस पोकसम कानी वारम कान कोळातल्या शांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्याक पोकरून सडकरस असलेल्या पंचो मिस्ते सम जेजू ख्रिस्त जोडलो कुर्सात दोगां चोरां मदें सगळे सोबे मजार आनी आंकवार मरेचे दिश्टी मुखार. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां तानेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार.
नमान मरे कुर्पेन बोललोले सर्वेस पोर तुझे तायसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूजेसु Bagin timare davachemai, ama papiagati vinatikor, atani amcha manacha veraramen. नमान मरे कुर्पेन बोललोले सर्वेस पोर तुझे तायसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूजेसु Bagin timare davachemai, ama papiagati vinatikor, atani amcha manacha veraramen. नमान मरे कुटपेन बोललोले सर्वेस पोर तुझे तायसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूजेसु Bagin timare davachemai, ama papiagati vinatikor, atani amcha manacha veraramen. नमान मरे कुटपेन बोललोले सर्वेस पोर तुझे तायसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूजेसु Bagin timare davachemai, ama papiagati vinatikor, atani amcha manacha veraramen. नमान मरे कुटपेन बोललोले सर्वेस पोर तुझे तायसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूजेसु Baginti Maria davachemai, ama papiagati vinatikor, atani amcha manacha veraramen. नमान मरे कुटपेन बोललोले सर्वेस पोर तुझे तायसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूजेसु Baginti Maria davachemai, ama papiagati vinatikor, atani amcha manacha veraramen. नमान मरे कुटपेन बोललोले सर्वेस पोर तुझे तायसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूजेसु Baginti Maria davachemai, ama papiagati vinatikor, atani amcha manacha veraramen. नमान मरे कुटपेन बोललोले सर्वेस पोर तुझे तायसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूजेसु Baginti Maria davachemai, ama papiagati vinatikor, atani amcha manacha veraramen. नमान मरे कुटपेन बोललोले सर्वेस पोर तुझे तायसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूजेसु Baginti Maria davachemai, ama papiagati vinatikor, atani amcha manacha veraramen. नमान मरे कुटपेन बोललोले सर्वेस पोर तुझे तायसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूजेसु Baginti Maria davachemai, ama papiagati vinatikor, atani amcha manacha veraramen. महिमा बापा खानी पुता खानी पवित्र आत्म्या Adi atani sada sada kalamen. Ama Jesus pokosam kani varam kaim karatल्या gently, और सरकार सगळ्या आत्म्याक पकडून सरकरास असल्या. नमांडणे काकडीचे माये तुझके आमचे जीवित अमृतानी परवासो. आम्ही परदेशी येवेची पाडका तुका मारता. या दुःखाच्या काना नसताना संस्कार सोडून दान करून माहित का प्राप्ताव. आमचे दायश्रातीनी तुझी काकडीची नादर घाल. तू कोणवलेन मोगाल तुलो बांकवार मरी. या पदेसा प्रांत सो पूछेसो आमकां दाखोय. पवित्र जाय चरणे आमच्या खातीर माग क्रिस्ताचे बसवणे आमकां फावो जावच्याक. पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां तांण्यान पडत दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोललोले सर्वेस पोर तुझे तायसा अस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूजेसु Baginti Maria davachemai, ama papiagati vinatikor, atani amcha manacha veraramen. महिमा बापा खानी पुता खानी पवित्र आत्म्या Adi atani sada sada kalamen.
देवा तूं आमचो तुका बुजूंक वोदूंक येता देवा तूं आमचो शेवट जिवीत तुका भेटोवन दिता देवा तूं आमचो तुका बुजूंक वोदूंक येता देवा तूं आमचो शेवट जिवीत तुका भेटोवन दिता बाबा पुताक आत्म्या वंदन मोहिमा आसता बाबा पुताक आत्म्या वंदन मोहिमा आसता सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. तुकाय दिवं. आज 7वें नोवेन. आज नोवेनांत जी समुदाय मांडावळ सांबाळटात त्यो जावन आसा फादर आग्नेल समुदाय आसूय, सेंट बार्थोलोमेव समुदाय होली क्रॉस, एलिगांजा समुदाय आनी सेंट मेरी समुदाय ग्रीन व्हॅली. आज आमचे मदें फादर बॅरी कार्दोजो आसा, तो संचालक लोक संपर्क साधनाचो डायसिजन कम्युनिकेशन सेंटर हाचो तो डायरेक्टर. म्हणटच फादर तुका ही आमची फिरगोजीन किरीत भाशेन मागीर मोगाचो येवकार मागता. तुज्या ह्या कार्यांत तूं अदीक आनी अदीक सुफोड जावंक. हें कार्य एकदम अवघड कार्य जें तो करता, काम ताचें एकदम अवघड, कित्याक सगल्या साधनांत ताणें संपर्क सांबाळचो पडटा. म्हणटच ताचे खातीर आमी मागुया आनी आज देवाच्या उतराची मोडणी करून आमकां तो किरीत भाशेन देवाचे उतरा विशीं आमकां सांगतलो तें आमी चिंतान आयकुया आनी ताच्या वावराचेर आनी ताचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमी जायते फावट ही उतरां आयकल्यात. देवा विरेत आमचें जिवीत एक बोरवाचो नासलोलो शेवट, पूण देवा सांगाता तें एक शेवट नाशिल्लो बोरवाचो. आपल्या भौशीक जिवितांत जेजू तरेकवार मनशां मदें मिसोळ जालो, तांचे बरोबर भोंवलो आनी जियेलो. अशी तांच्या निर्शेल्ल्या आनी हावेस नाशिल्ल्या जिविताक ताणें नवी दिशा आनी बोरवाचो दिलो. आयज आमी भाग्यवंत आंद्रे ह्या दोन दुताची परब समोरमता. खारवी तो, पूण जेजूचो उलो आयकून ताचे भितर एक नवो बोरवाचो रचून आयलो आनी ताचो फाटलाव करून ताणें एक नवी दिशा धरली. आयच्या सेवा धर्माचे समारंभेक आमी विशय घेतला जिविताक नवी दिशा आनी नवो बोरवाचो दिवंक आमचे शिराव. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराकूय देवाच्या उतरांतल्यान नवी दिशा आनी नवो बोरवाचो मेळ्ळो. आयचो नोवेनाचो दीस आमी मुणयारी यादनिकां आनी यादनिकी आपोवण्याक पासत भेटयता. आमच्या यादनिकी नवो बोरवाचो दवरूंक आनी नवी दिशा आपणावंक आनी ती पोरजेक दिवंक तांकां कृपा मागतना ह्या आपोवणेक अदीक भावार्थ्यांनी वेंग मारून भाग्यवंत आंद्रेक आनी भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराक फुडें घालून खतखत्यान मागुया. आमच्या जिविताक नवी दिशा आनी नवो बोरवोसो दिवंक आमचे शिराव हो विशय आयज आमी मनान दवरतना हाचेर नियाळ करतना आयज आमी आयकलां भाग्यवंत आंद्रेची परब आमी मनयता. तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनांत आमी वांटो घेता आनी आयच्या दिसा केरीत भाशेन यादनिकांक मोटवाच्यां खातीर आमी मागता आनी आपोवणी एके तरेन वाडो म्हण मागता. आमचे यादनिकां खातीर आमी मागुया केरीत भाशेन तुमच्या पादविगारा आनी पादकुरा खातीर मागात. जायतो वावर तुमचे खातीर हे पवित्र सभे खातीर आनी
सगळ्यां खातीर ते करतात. तर तांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद आयज करीत भाशेन मागात. आपलें चिंती नासतना तुमचे खातीर आपलें जिवीत ते करचिता. तांकां देवाची गोटाय, देवाचो आदार, धीर आनी देवान तांकां राखूं आनी सांबाळूं म्हूण आमी तांचे खातीर ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सर्वोपदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत पायगेवन सदांच सांबाळेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor. आयचे परबे दिसा देवाची तुस्त ह्या वेळार आमी गावया. Moima deva usoni anisha pita chaista sosari sorvespora deva sorgi charaya sorpodvedar deva bapa ami tuka namaskar korta ami tuka dilvasa tuja gloroi vova paso ami tuka wakanta somia Jesu Krista Bapa cha eklian skuta somia deva cheje tu संसारा चेपा काटा आमची काकूत को तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पोवीत आत्म्या संगाती दे बापाचे मोहिमे जेजू Krista Eklos tu povit, eklos tu ishvor, eklos tu pormeshvor. Amen. प्रार्थुया. आमच्यो गरजो आमची इंतेसावान देवा मुखार दवरुया. भोव वर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बाबा शुभ वर्तमान परगटूंक आनी परजेचो गवळी जावंक जेजून विंचून काडलेलो भाग्यवंत आंद्रे
आपल्या आपोवण्यांक पाळो दिवन कुर्सार मरोपर्यंत जेजूक विस्वाशी रावलो. ताचे विणवणेन आमकां सगळ्यांक पूण भोव करून आमच्या गोवळ्यांक शेवटपर्यंत जेजूक विस्वाशी रावंक बळ दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं तो कर देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. बागेवन पावलून रोमकाराक बुरयलोले चिटी वेलें वाचप. जेजू सोमी म्हूण तुज्या ओंटांनी उचारशी जाल्यार आनी ताका देवान मेलोल्यांतलो पुनोज्जीवन केला म्हूण काळजांतान सोतमानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें. काळजांतान सोतमानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओंटांनी उचारून सांगल्यार मनशाचें तारण जाता. ताचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं कदींच लोजेक सांपोडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटोच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच अंतर ना जाली, कित्याक सगळ्यांचोच सोमी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब ग्रेस्त तो, कित्याक सोम्याचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारण मेळटलें. पूण ताचेर बावात दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतलीं कशीं आनी ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचेर बावाट दवरतलीं कशीं, खबर परगटपी आसल्या शिवाय आयकतलीं कशीं आनी ताका धाडल्या शिवाय परगट करतले कशें आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडटा तांची पावलां कितलीं सोबीत, पूण बरी खबर सगळींच मानून घेयनात. देखूनच इजायस म्हणटा, सर्वेस्परा आमी परगटलां तें कोणें सोतमानलां. म्हणटोच क्रिस्ताचो निरोप परगट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून बावाट उत्पन्न जावचो. तर हांव विचारतां, तो तांच्या कानार पडूंक ना बी? दुबावा विरीत, कारण शेकांचेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो गाजता. संवसाराच्या शिमापोर्यान ताचो संदेश पावता. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. शेकांचेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. पोतून म्हणुया, शेकांचेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. अंतराल देवाची महिमा वर्णिता. मळप ताचे हाताचें काम परगटता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जबाब, शेकांचेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताळ्याचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकांचेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो गाजता. संवसाराच्या शिमापोर्यान ताचो संदेश पावता. जबाब, शेकांचेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia,
म्हज्या फाटल्यान येयात आनी मनशांक दवरतले तसले कारवी तुमी जायशे हांव करतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोय आसूं. मातया पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तुका सुम्या. गालिल्याच्या दोर्या देगेर चलतना जेजून दोगा भावांक, एकलो पेद्रो म्हणटात तो सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे दोर्यांत जाळां मारताले ते देखले. ते कारवी आसले. ताणें म्हणलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक दवरतात तसले कारवी जायशे करतलो. आनी रोखडेच जाळां सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय तावन फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव, जाकोब झेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुआंव ओड्यार झेबेदेवा आपल्या बापायच्या सांगाता आपल्यो रांपणी शिंवताले ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेच रांपणी आनी बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रेदीच्या भाव भयणांनो, आमच्या जिविताक नवो भरवसो आनी नवी दिशा दिवंक आमचेशी राव हो विशय ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता. जेजूक आमच्या जिवितांत घेवन एक नवो भरवसो, एक नवी दिशा आमकां मेळची म्हूण आमी आवडेता. आयचें शुभ वर्तमान आमी आयकलां. आयज जेन्ना भाग्यवंत आंद्रेची परब आमी मनयता, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां हे पयले शीस जेजून विंचून काडलेले तांची खबर मेळटा. भाग्यवंत पेद्रू, भाग्यवंत आंद्रे, भाग्यवंत जाकोब आनी जुआंव हे चौगूय पयले शीस कशे जेजून तांकां विंचून काडलेले आनी ते कारवी आसले. पयलो भाग्यवंत सिमांव आनी भाग्यवंत आंद्रे जाळां मारताले, नुस्त्याव धरताले. नुस्तें धरता आसतना तांकां जेजू आपयता आनी ते जाळां थंयच सांडून जेजू फाटल्यान वेतात. दुसरे झेबेदेवाचे पूत आपल्या बापाय सांगाता आसले, जाळां मारताले. ते न्हूच फकत जाळां सांडून आपल्या बापायक लेगून सांडून जेजू फाटल्यान वेतात. जेजू तांकां आपयता तेन्ना. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमी आमकांच विचार करुया. आमकां घोडे, आमकां जो आमच्या घरकाराक वा आमच्या बापायक वा आवयक जर तर बरो वावर आसा, जायते बरें पागार मेळटा, वो घोडे आमकां बरें बिझनस आसा, बरें आमचें उदार पसण जाता आनी थंयसर जेजू येता आनी म्हणटा, म्हजे फाटल्यान ये. तुजें बिझनस सांडून, तुजो घराबो सांडून, तुजो बरो वावर सांडून जेजू फाटल्यान तुमी वेतेली काय? चिंतूंक गरज. घोडे जायते अवघड आमकां जायत, पूण हे शीस आमी पळयता आनी कांयच चिंतिनात. वेतात, सांडून, सगळे सांडून वेतात, एक नवी दिशा दवरतात. पयले ते कारवी आसले, आतां जेजू आपयता. जेजू तांकां मनशांक दवरता तसले कारवी कोत्ता. आपलो वावर, बरो वावर तो, कांयच वायट ना त्या वावरान. त्या वावरा वरवीं आपले उदार पसण करताले. तांची दिशा बरी आसली, वायट आसूंक ना. तरी आसतना जेजू तांकां दुसरी दिशा दाखयता, ताच्याहून अदीक मोलाची दिशा दाखयता. देवाक जाय ती दिशा दाखयता. देवाची येवजण तांकां उगटी करता. God reveals his plan to them and they say yes to God. They change the direction of their life
and follow Christ. कित्याक ताचे वरवीं न्हय ताणी स्वार्थपणान आपणा पासत, पूण त्या दिशे वरवीं ताणें दुसऱ्या पासत जिवचें आसलें आनी दुसऱ्या पासत जिवन ताणें हो संवसार देवाक जोडून घेवचो आसलो. प्रितीच्या भाव भयणांनो, ही नवी दिशा ते दवरतात. जेजू तांकां आपयता तेन्ना आनी कांय सांगिना, हांव तुमकां राखतलो, हांव तुमकां सांबाळटलो, हांव तुमकां जेवण दितलो, हांव तुमकां रावपाक जागो दितलो, कांय सांगिना. Jesus does not explain anything over there. He only calls them. And look at the trust that they put in the Lord. That is faith, तो की भावार्थ. जोरी आमकां कांयच दिसना, आमी जाणाव देव आमकां राखतलो, देव आमच्या सांगाता आसा आनी आसतलो, आनी हे आमी जाणा जावन देवाचेर भावार्थ दवरता, देवाचेर विस्वास दवरता. वी लीप इन द डार्क विथ द फेथ इन द लॉर्ड. We do not know where the path will lead, but we know who holds the path, who leads the path, and we trust in him. देवाचेर आमी विस्वास दवरता, कित्याक तो आमकां चलयतलो, तो आमकां राखतलो, तो आमकां सांबाळटलो, हो आमकां विस्वास आसा. प्रितीच्या भाव भयणांनो, नवी दिशा देव आमकां दाखयता. हे म्हणटाना आनीक एक बाजू हांगासर आसा ह्या विशयांत. नवी दिशा जेन्ना हांव एक वायट जिवीत जियेता तेन्ना, हे वायट जिवीत सांडून एक बरें जिवीत जिवंक ही नवी दिशा, ही दिशा जेजू जायत्या पातक्यांक दाखयता. तांचेच बदले शीस भाग्यन माथ्यू दोन वसुलदार, तो आपलें तें वायट जिवीत सांडून जेजू फाटल्यान घेता. आमी सान फ्रांसीस शावेराचे परबेक तयार जाता. सान फ्रांसीस शावेर संवसारी दिशेन चलतालो. व्हड नामना गिरेस्काय जोडूंक ताची एक दिशा आसली, व्हड नांव जोडूंक. पूण जेन्ना भाग्यवंती नासा वरवीं देवाचो ताळो तो आयकता, ताची दिशा बदलता. आनी तो आपणा पासत न्हय, पूण देवाक नांव जोडूंक वावरता. आनी आमी जाणाव कितलो संवसारांत तो गेलो, हांगासर पावलो, कितल्या जाणांक ताणी जिखून घेतले देवा खातीर. प्रितीच्या भाव भयणांनो, असोच हांव जेन्ना ब्रादर आसलो तेन्ना एका फिरगोजेंत वेतालो. आनी ते फिरगोजेंत वेताना फेरी काडची पडटाली. आनी ते फेरींत हांव आसलो ब्रादर तेन्ना सिमनारिस्त. सॅटर्डे संडे आमी दोतोन शिकयपाक वेताले, ऑल्टर सर्वस मिटींग घेताले, यूथ पळयताले. म्हणटच हांव त्या दिसाक वेतालो, फेरींत आसलो तेन्ना एकलो एक हिंदू मनीस म्हज्या सायडीन येवन उबो रावलो आनी म्हजे लागीं बासाबास उलोवंक लागलो. ताणें म्हाका विचारलें, खंय वेता तूं? हांगासरलो न्हय कसो दिसता, नवो कसो दिसता? हांवें म्हणलें, हांव फिरगोचेंत वेता. फिरगोचेंत हांव एक ब्रादर, थंयसर हांव वेता आदार दिवपाक. तूं ब्रादर, तूं मागीर फादर जातलो? वय, हांव मागीर यादनीक जावंक, फादर जावंक हांव शिंकता. आनी तेन्ना ताणें एक वस्त म्हणली, हिंदू मनीस तो, ब्रादर तुमच्या धर्मांत म्हाका एक वस्त खूब बरी लागता. कसली काय म्हूण हांवें विचारली. आनी ताणें म्हणलें, तुमच्या धर्मांत खुमसाराचो साक्रामेंत आसा आनी खंयच्या धर्मांत तो मेळना, आमच्या धर्मांत जाल्यार मेळोच ना. वय, आमी वेताव आनी आमच्या पवित्र नदींत आमी न्हांवताव आनी थंयसर नितळ जाता अशें म्हणटात. पूण तुमच्या धर्मांत त्या खुमसाराच्या साक्रामेंतांत एक एश्युरन्स कशें मेळटा? यादनीक थंयसर आसता आनी तो देवाच्या नांवान तुजी पातकां बोगशिता, मागणें करता. तुका ती घोटाय कशी मेळटा, बरवसो कसो मेळटा. तुजी पातकां बोगसली आनी एक नवें जिवीत हांव जिवंक म्हाका संदी मेळ्ळ्या.
ही तुका खात्री मेळटा, ही एश्युरन्स तुका मेळटा. यू गेट दिस एश्युरन्स that God has forgiven your sins in the sacrament of reconciliation. हे ताणें म्हणटकूच म्हाकाच कितें जालें तेन्ना हांव सेमिनारिस्ट, आनी हांवें म्हणलें हें हांवें चिंतूंकूच ना. इतलें बरेपण म्हज्या ह्या साक्रामेंतांत आसा, ह्या आमच्या धर्माच्या साक्रामेंतांत आसा, हें हांवें चिंतूंकूच ना. आनी त्या वेळार थावन प्रितीच्या भाव भयणांनो, ह्या कुमसाराच्या साक्रामेंतांत अदीक मोल कशें म्हज्या जिवितांत आयलें. आनी प्रितीच्या भाव भयणांनो, हेंच देव आमच्या जिवितांत करता. तो आमकां कुर्सार मारूंक येवंक ना, ताणें जाल्यार आमचे खातीर आपलो जीव दिलो. तो आमकां आमचेर फॉर्मण मारूंक येवंक ना, ताचेर फॉर्मण मारलें. तो आमकां नवें जिवीत दिवंक आयलो, नवो बरवसो दिवंक आयलो. कुमसाराच्या साक्रामेंतान जर तर केदेंय व्हडलें तुवें पातक केलें जाल्यार देव तुजें पातक बक्षिता. जर तर काळजांतान तूं दूख करता आनी निचो करता, तें पातक सोडूंक बरें जिवीत जिवंक, त्या पातकाचें फारीकपण दिवंक जर तर तूं वावरता, देव तुजी सगळीं पातकां बक्षिता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, एक नवें जिवीत, नवी दिशा, नवो बरवसो तुका दिता. आनी न्हूच फकत कुमसाराच्या साक्रामेंतांत, आमच्या आख्या धर्मांत, शिकवणेंत, जेजूचे शिकवणेंत हो बरवसो आसा. रिलीजन इज अ रिलीजन ऑफ होप. Our religion is a religion of hope. जेजूक जिवेशी मारलो तेन्ना जायते जाण सोजमले सगळें काबार म्हणून, पूण जेजून आपल्या मरणा वरवीं मरणाचेर आनी पातकाचेर जैत व्हेलें. ही गेव न्यू लायफ, न्यू डायमेन्शन टू आवर लिव्हिंग. नवी दिशा दिली आनी आमकां दाखयलें की मरणा वरवीं जिवीत सोंपना, एक सासणीक जिवीत सुरू जाता. जो कोण देवाचेर बावाड दवरता ताका, जो कोण ह्या जिवितांत एक बरें जिवीत जियेता ताका, जो कोण देवाचेर विस्वास दवरून जियेता ताका. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमच्या ह्या धर्माचें बरेंपण आमी आपणावया आनी बरवशाची मनशां जावया. ह्या कोवीड महामारीक जायतीं जाण डिप्रेशनांत गेलीं, जायत्या जाणांच्या जिवितांत दूख आयलें. म्हजेच खासगी कितलीं जाण सोंपून गेलीं. म्हजोच लागशिल्लो यादनीक कंपेनियन सोंपून गेलो. जायते दूख आमच्या जिवितांत आयले, पूण आमी सोकला पडून रावंक ना. जेजून मरणाचेर जैत व्हेलें, जेजून आमकां बरवसो दिलो, ताचेर आमची नदर मारून आमी फुडें गेल्या आनी अशें करूंक गरज. प्रितीच्या भाव भयणांनो, बरवशाची मनशां म्हणटा तेन्ना आमच्या जिवितांत जेन्ना बरवसो येता तेन्ना दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरवसो हाडूंक वावरूंक जाय. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज काल आमच्या सोरभोंवती जायतीं जाण दिश्टी पडटात, दुखी आसात, निराशी जाल्लीं आसात. म्हज्यान तांकां एक बरवशाचें कीट तांच्या जिवितांत पेटोवंक जाता काय? Can I light their lives with hope? Can I go to them, let them share their sorrows to me, and later on comfort them and give them hope? म्हज्यान दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरवसो हाडूंक जाता काय? प्रितीच्या भाव भयणांनो, हो विचार हांवें करची गरज. जायते फावटी एक इल्लोसो सांगात दिल्ल्यार पुरो, अशें म्हज्या जिवितांत केन्ना केन्ना घडलें. तरणाटी एक वा दोन फावटी अशेंच बिश्टोच हांव थंयसर गेलो. तो तरणाटो एकलो सारको निराशी कसो जाल्लो आसलो. बिश्टोच थंयसर बसलो ताचे बरोबर आनी बसलो म्हणटोच कसो आसा खबर घेतली. आपुणूच सगळें सांगूंक लागलो आनी उपरांत सगळें सांगले उपरांत हांवें ताका 2 बुजवणेची उतरां सांगलीं. पूण तो म्हणूंक लागलो, फादर, आयज जर तर तूं हांगासर आसोंक ना
जाल्यार म्हज्या मनांत जायत्यो वस्तू घडटाल्यो हांव जीव पासून दिवंक चिंततालो. तुका हांवें सांगलें म्हणटच म्हजो जीव ओलो जालें आनी तुजी उतरां बरवशाची आयकतच म्हाका हो बरवशान परतून उठून हें नवें जिवीत हें जिवीत जिवंक म्हाका एक घोटाय कशी मेळ्ळी. तिच्या भाव भयणांनो, चड करपाची गरज ना. जर तर कोण निराशी जाला बोस ताचे सांगाता, उलय घोडे एक बरवशाचें उतर दी. घोडे तुज्या एक उतराक लागून तूं एक जीव सांबाळीत वो दुसऱ्याच्या जिवितांत एक बरवशाची किट्टी पेटयत. तर आयच्या मिसाचे भेटेन आमी देवा लागीं हेंच मागुया. पयले सुवातेर जेन्ना आमी वायटाक वो वायटोवे जिवितांत सांपडटा देवाचेर, जेजूचेर, ताचे शिकवणेचेर नदर मारुया. सान फ्रांसीस शावेराचेर नदर मारुया. जशे तरेन हे संवसारी जिवीत ताणें सांडलें आनी जेजून वो देवान दिल्लें जिवीत आपणायलें, तेच परी आमी देवाचे कुशे प्रमाणे आमचें जिवीत जिवंक वावरुया. देवाची येवजण म्हज्या जिवितांत कितें तें ओळखूंक वावरुया. हांव घोडे एक बरें जिवीत जियेता, पूण देवाक घोडे आनीक कितें तुज्या जिवितांतलें जाय, तुवें कितें तरी केल्लें जाय. घोडे तुज्या घराब्या खातीर वावुरलो जाय, ओ घोडे समाजा खातीर वावुरलो जाय, घोडे पवित्र सभे खातीर वावुरलो जाय. हें पावल म्हज्यान मारूंक जाता काय? देवा लागीं घोटाय माग, जाणवाय माग. देवाची येवजण तुज्या जिवितांत ओळखून घे, मानून घे आनी बरवशान जिवया. निराशीपणान उगडास दवरुया. जे कोण सजमताले जेजूक जिवेशी मारून सगलें सोंपलें, तेच हारले. जेजू जिखलो. मरणाचेर ताणें जैत व्हेलें आनी हें सासणीक जिवीत आमकां सगळ्यांक भासायलें. तर ह्या बरवशान भरलेल्या आमच्या जेजूचेर नदर मारुया आनी निराशीपणान आमी सदांच ताच्या उतरांत, ताच्या जिवितांत बरवसो सोदुया आनी हे तरेन एक बरवशान भरलेलें जिवीत आमी जिवया आनी दुसऱ्यांकूय बरवशाची मनशां जावंक आदार दिवया. उबी रावया. ह्या वेळार आमच्या देवाचेर आमी पातयेवन बरवशान आमी आमची मागणी ताच्या मुखार घालुया. म्हज्या फाटल्यान येयात आनी मनशांक दवरता तसले खारवी हांव तुमकां करतलों. आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो पाटलाव करतना आपल्या खाल आशिल्ल्या भावार्थ्यांक नवी दिशा आनी नवो बरवसो दिवन तांकां क्रिस्ताक जोडून घेवंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाल बापा, ही मागणी आय. आपली जालां सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. आमचे सरकारी फुडारी तरेकवार ताळणेच्या जाळांत घुस्पून रावून पोरजेचे उदरगती वाटेर आडकोलींचे फातर जायना जावंक, पूण सगळे मेकळीकायेन आपलो वावर फुडें व्हरून पोरजेक नवो बरवसो तांणी दिल्यार पुरो म्हूण बाप्पा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाल बापा, ही मागणी आय. बरी खबर हाडटात तांची पावलां सोबीत. जेजूचो अनुभव घेतली आमी सगळीं नवे दिशेन आनी नव्या बरवशान ताका गोवाय दितली
नीज आनी खोरी पाटलादारां जावंक म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दोयाल बापा, ही मागणी आय. ताची खबर परगट केल्ल्या शिवाय आयकतली कशी. जेजूची बरी खबर परगटून परचेक नवी दिशा आनी बोरवोसांचो दिवंक देव आपोवण्या खातीर वावुरतात त्या आमच्या दोन प्रांतीक केंद्रां पासत मागतांव. आनी पाद्री, ब्रादर आनी माद्री जावंक जायती आपोवणी आमचे मदली देवान आपयल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दोयाल बापा, ही मागणी आय. मोगाळ बापा, बरवशान बरोवन आनी भावार्थान ही आमची मागणी आमी तुका उबारल्यात. तुजी खुशी जाल्यार ती शार्ती पावय म्हूण आमी मागतां. आमी मागतां त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Que lo le pico stivana, Galtał bapaच्या दिसा, आमच्या ताटा दोस्तीत रुपा, आमच्या ताटा दोस्तीत रुपा. काढलो रोज पुंच्या फोडा, ओद्दाव बापाच्या दिसा, आमचे काशी सोऱ्या रुपा, आमचे काशी सोऱ्या रुपा. तोच मागोन्या मोडानाचो, आवने दाय तू बेटोयलोलो, जाय सोदास तुका बेटे, उरपिलोले तुझे रुचले. होचवा दोन्या मोडानाचो, आवने दाय तू बेटोयलोलो, जाय सोदास तुका बेटे, उरपिलोले तुझे रुचले. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र शुभेच्छा दावा सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्गींच्या बापा, भाग्यवंत आंद्रेच्या परबे दिसा तुका भेटयता त्या देण्या वरवीं आमीच तुका मानू आनी तुजे पदवेन बदललोली ती देणी परतून घेवन नव्या बळान आमी बरों. हे परी तूं आमकां दिताय त्या कुर्साक वेंग मारून सोडबणेच्या कामांत जेजूचे सहकारी जावंक आनी सासणांक ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा भोगूंक आमी पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
आमच्या सासणीक गवळ्या तुजो हिंड तूं कदींच सांडिनाय, पूण बागेवन दौर्म दुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताच्या प्रतिनिधी तुवें तांकां केले आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमले. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Sorgani संसार भोला तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका जोर उसर्गी तुका जोर सर्वेस्पराचे नावी येता सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय ताका सोय सोय उसर्गी तुका सोय सोय उसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, उदका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
पूण जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसुळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची आमच्या कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माये सांगाती, भाग्योन सुजे तिचो पती, भाग्योन दोरंदता, भाग्योन आंद्रे, सान फ्रांसीस शावेरा आनी सोरकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोरबोंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन म्हणटाना आमचें सगळें वायट जिवीत वो वायटोब्यो संवयो आमी जेजूच्या हातांत घालुया आनी एक नवी दिशा आमकां दाखय म्हण मागुया. तेच भाशेन आमचें चालतें जिवीत देवाच्या हातांत घालतना ताची येवजण आमच्या जिवितांत कितें ती ओळखून घेवंक ताची जाणवाय आमकां मागुया आनी आमच्या जिवितांत एक नवो बरवसो उत्पन्न कर म्हण मागुया. सगळीं बरोबर आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेर पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ए देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कार तूं भोव पवित्र संस्कारां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन.
तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा तोलेक जशें सांगलें तशें आमी तुका तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा तोलेक जशें सांगलें तशें आमी तुका नेणार मनशाक शिकवण उकेलोल्यांक जेवण ताणेलोल्यांक पिवण पिडे वोताक गोंयचे वोताक आदार दुखेस्ताल्यांक बुजवण उदार काळजाक पावून तुका आमची गरज तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा तोलेक जशें सांगलें तशें आमी तुका तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा तोलेक जशें सांगलें तशें आमी तुका प्रार्थुया. बापा, धर्मदुतांच्या हातांतल्यान आमकां पावलोलें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडो आनी उर्बेन बरोवन आमच्या भावा भयणींक जेजूशी ओडून हाडूंक आमकां करपा मेळो. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागयोन फ्रांसीस शावेराचे मागणे. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, भाग्यवान फ्रांसीस शावियरा, देवाच्या देवाच्या भोक्तिवोन सेवका, भोक्तिवंत सेवका, बापान तुका बापान तुका ह्या जिवितान विशेष विशेष देण्यानी बोरलो आनी तुझें काळीज आनी तुझे काळीज ताणें जेजूच्या मोगान पेटलोले आगतें केलें. त्या मोगान जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या तुजे जिणेच्या समर्पणाचें इनाम कशें देवान तुका
स्वर्गार स्वर्गार मोहिमेवंत केलो मोहिमेवंत आनी केलो संवसारांत आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना दिली ना ह्या विचित्र ह्या विचित्र देण्याचो देण्याचो उगडास करून उगडास करून आमकां व्हड संतोष भोगता व्हड संतोष आनी भोगता. तुजे बरोबर तुजे बरोबर आमी बापाक आमी बापाक दिन वाचता दिन वाचता. तुवें परगटलेल्या तुवें परगटलेल्या भावार्थाचें देणें बाबाताचें देणें आमकांय फावो जाला आमकां फावो तर जाला. आमची काळजां तर आमची त्याच काळजां जेजूच्या मोगान त्याच जेजूच्या आनी मोगान ताची ओळख त्याची वळख दिवचे उर्बेन दिवचे उर्बेन बोर म्हूण बोर म्हूण मागता मागता. हो आमचो आमचो क्रिस्ती जिणेचो कायदो क्रिस्ती जिणेचो कायदो आमच्या जण एकल्याच्या जण एकल्याच्या बेसांत बेसांत आमी कसो पाडचो कसो तो पाडचो आमकां दाखय दाखय. आनी सगळे आमचे आनी सगळे आमचे जिवीत जेजूचे शिकोणे प्रमाणे शिकवणे प्रमाणे परजोडीत दिवो परजोडीत जायशें कोर जायशें कोर. आमच्यो हेरूय गरजो हेरूय आनी गरजो आमच्या आनी आमच्या काळजाचे अंतरेक काळजाचे तुजे अंतरेक मुखार तुजे ह्या मुखार वेळार ह्या आमी वेळार घालता आमी घालता. हे अंतरेक बापा हे अंतरेक मानतात तसले जाल्यार मानतात तुजे तसले बरोबर तुजे बरोबर जेसू वरवीं जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे पवित्र आत्म्या बापाक सवे वाकणटा बापाक वाकणटा. आमेन आमेन. Zój Jezus, zój
soy Jesús, soy Jesús, soy. आमचे सारकेल्या सोयमान धन्यवाद काचे सुचलो सोडवोना राजा बोला भोगतोय पात काचे जिंकलो soy जीवन आमचो देव soy Jesús, soy Jesús, soy जीवन आमचो देव soy Jesús, soy Jesús, भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा आमचे पासत विनंती कर जेजून बसला ते आमकां फाव सांगशाक प्रार्थना बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक भाग्यवान फ्रांसिस्काक तुवें धाडलय आनी ताचे वरवीं देसा देसांच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेंत भितर घेतले त्याच आमच्या मोगाळ सोडवंडाराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचें ताणें आमची काळजां लासूं आनी ताचेर भावार्थ दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे थंय आमेन Savrasi Shavera Oracula Rati Samchas Mogan Naselia Besangal Saiba Desar Koicha Sambalun sodakan Kopan tuja Besangal saiba Desar goinja Sambalun sodakan Kopan tuja Nepolvaku संसाराची देवाची तुवें केली चाकरी आमी सोमेस मागता मोसो तुजी कोरताय कोण milagri ami somes mata moso turci